तेजेर विश्वास असा आणि त्याच्या लिडरशिपीच्या हातून दूधसागर असोसिएशनाचे सगळे जिखल्याचे बरे जाता. कितें जर विषय त्यांचे आशिल्ले, हांव पयलीं मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसान जेन्ना आशिल्लो तेन्ना कितेंय जर विषय आसले ते येताले आनी जाता तितली सुटावे करपाचो प्रयत्न करताले आनी तो विश्वास लोकांनी तेंचेर दाखयलो. म्हणजे जितली मतां जी पडल्या ती पळयली जाल्यार सारकें वन सायडेड इलेक्शन जालें आणि लोकांक तेजेर विश्वास असा आणि त्याच्या लिडरशिपीच्या हातून दूधसागर असोसिएशनाचे सगळे जिखल्याचे बरे जाता, बरे जावचे अशे अपेक्षेन तेका परत तशीच जर मतां लोकांनी दिल्या जाल्यार लोकांची परत तो जिखून तेजे कडल्यान काम करून घेवची अशी अपेक्षा. म्हणून तेका विश करपाक आयलो की फुडलीं जी वर्सां आसा तितून दूधसागर जीप असोसिएशन त्यांचो बिझनेस हो वाडत रावूं आनी लोकांचे सगळे हे दूधसागर हो असो विषय आसा हांगा की प्रत्येक श्रद्धा आहा तेजेर आनी त्या देवाच्या नांवान हो बिझनेस हांगा चलता आनी कांयच म्हणजे सारको जर आमी प्लॅनिंग स्ट्रॅटेजिकली करीत जाल्यार ही पंचायत कुळे पंचायत आनी मोले पंचायत ह्या दोन पंचायतीक आनी कांयच करपाची गरज ना. ह्या टुरिझम बिझनेसाचेरूच अख्खे दोन्ही पंचायती स्वताक पोसू शकतली. सो हो बिझनेस तेका लागून आमकां सेक्युअर करपाची गरज आसा आनी ह्या असोसिएशनान जशें काम केलां तशेंच काम करून हो बिझनेस फुडें व्हरपाची गरज आसा. म्हणून ताका हांव सगळे पॅनल वन सायडेड इलेक्शन जालें आनी जिखले म्हणून ताका हांव म्हाज्यो शुभेच्छा दिता आनी बाकीच्या सगळ्या मेंबराकूय सेक्रेटरी मेंबर ट्रेजरर कोण सगळे आसा तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी ज्या जाग्यार सपोर्ट लागतलो म्हाजो पाठिंबो सदांच आजून मेरेन आशिल्लो ते म्हाजे प्रत्येक हेका म्हाका केन्ना येवपाक मेळनाशिल्लें पूण म्हाजे प्रत्येक तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स जाली मिटींग जाली आनी प्रत्येकान म्हाका थँक्यू म्हटलां. माझे कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसूं नासूं म्हाजें तेंच्यान नांव सदांच मेन्शन केलां म्हणून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे फुडल्या वाटचालीक आनी ह्या सगळ्या बिझनेसाच्या सगळ्यांक यश मेळूं आनी सगळ्या लोकांच्या दोन्ही पंचायतीच्या लोकांच्या बिझनेसाच्या रुपान खूब प्रॉस्पेरिटी हो अशें मागता. फूट बी कितें पडल्या बीजेपीन? ना, फूट पडपाचो प्रश्न ना. प्रत्येक म्हणजे आमच्या पक्षाच्या अध्यक्षांनी सांगलां की काम प्रत्येकाने करपाचें. सदांच एकल्याकूच ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा अशी ना. बरें काम करता ताका मेळटली. प्रत्येक आपले परीन प्रत्येक जाण काम करता. सो लोकांमध्ये वायट वचना? वायट काय ना. प्रत्येक जाण आपले परीन प्रयत्न करता. आमदार असा आसतलो तो आपले परीन प्रयत्न करता. इंटेन्शन वायट आसा अशें म्हणना हांव. म्हाका दिसता की नव्यो आयडियाज येवच्यो, नवे तकलेन नवे भुरग्यांक नवे जनरेशनाक कितें जाय त्या गोष्टी फुडें सरच्यो. तेच विशय आमी घेवन जर बसले जाल्यार आमी फुडें कशे वतले अशें म्हाका दिसता. सो लोकांनी ज्या प्रमाणे लोकांक दिसतलें त्या प्रमाणे फुडें ठरतलें कशें कितें जातलें तें. लोकांक जर दिसलें की बाबा नव्यो गोष्टी क्रिएटीव गोष्टी नव्या जनरेशनाक जाय त्या गोष्टी जर येवपाक जाय, वेगळेपण दिसपाक जाय जाल्यार लोक ठरयतले. आनी लोकांक जर दिसता की सगळें चल्लां तें बरें सुरळीत चल्लां जाल्यार लोक ठरयतले. सो पूण हेजो अर्थ कॉम्पिटिशन जावचेंच ना अशें. बीजेपीचे कितलेशेच कॅन्डिडेट आपण इलेक्शनाक शेवटी तिकेट एकल्याकूच मेळटली न्ही. पूण तुमकां जर तिकेट मेळ्ळी जाल्यार बाकीचे तुमकां सपोर्ट करतले अशी अपेक्षा. इतली वर्सां तर आमी तशेंच ठरयलें न्ही. इतली वर्सां कितें आमकां जाय त्याच मनशाक तिकेट मेळटा अशें केन्नाच नाशिल्लें. पूण सिटींग एमएलएचेर अन्याय जाता असो दिसना मागीर अशें आमकां आतां 17 ह्या एमएलएकूच तिकेट मेळिल्ली पूण 17 आमी इलेक्शन हरले नंतर 5 वर्सां भाजपचो कार्यकर्ता पळय तो खचता. सो जिखता विनेबिलिटी कशी आसा पार्टीचो सीट जर येता जाल्यार तेजे खातीर ज्यो कितें गरज लागता ती पक्षान करपाची. पार्टी डिसायड पार्टी डिसायड करतली.